महिमा देवा बापाक, महिमा जेजू क्रिस्ताक, महिमा पवित्र आत्म्याक, महिमा त्रिएका देवाक. ससनाच्या राया आमार अदृश्य एकल्यास कर्या देवा, तुका जावं मान महिमा पदवी ससनाच्या ससनाक. सर्वेस्परा सर्पद देवा, तूं आदी आसलोय आतां आसाय, सदांकाळ तुजी पदवी तूं हाती घेवन राजवट चलोवंक लागलाय. ह्या पसत बापा आमी तुका अर्गां दिता. परत एक नवो दीस तुवें आमकां दिलाय. तुज्या पांयां तळा तुका आयकोंक, वरत्या मोगान वरत्या आशेन जेजू तुका पळोवंक आज तुवें आमकां एक अवकाश दिलाय. तुका आयकोंक, तुज्या सांगाता बसोवंक, तुज्या सांगातास जीणभर रावंक सम्या आमकां तुवें एक आपोवणें दिलाय. ह्या आपोवण्यान तुवें आमकां भद्र दवरलाय सम्या. वय सम्या, ह्या पासून तुका अर्गां दिता आसतना परत तुजें उतर आयकोन आमचें जिवीत सम्या तुका मानवोवचें जिवीत जावन ह्या संवसाराच्या आशेक लागून न्हय, बघा सर्गींच्या आशेक चड आनी चड आमी लालेवन आशेवन त्या महिमेवंत जाल्ल्या जेजू सवें हे दीस आमकां हर एकल्यांक तूं महिमेवंत कर. हें मागणें करता बापा तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. नास जाता तसल्या खाणा खातीर तुमी वावुरचे न्हय. बघा रे, वावुरा तुमी सासनाक बाळच्या खाणा खातीर, आनी हें खाण मनशा पोत म्हणजे जेजू तुमकां दितलो. देवा बापाचो मोग आनी आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट सदांच तुमचे सवें आसूं. आमेन. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. मोगाच्या भावा भयण्यानो, आमी संवसाराक एक दिश्ट घाल्यार ह्या संवसाराक म्हळ्यार संवसाराच्या मनशांचेर एक नदर मारल्यार सडाव जण मनीस ह्या संवसाराच्या आशेंत संतोश पावता. मनीस ह्या संवसाराच्या आशेंत म्हणजे कुडीक कितें खाण जाय, कितें पिवण जाय, ह्या कुडीक कितें न्हेसोंक जाय, या रावंक बऱ्यांतल्या बरें घर जाय, या आनी खंयच्याय रितीन आमी जोडून संतोश पावोवंक मनीस खुशीवर नासा. पूण देवाच्या भुरग्यांक कसली खुशी जाय जे म्हळ्यार जाके वापरी. लुकाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 19:3 आयकुया. लूक 19:3 आमी आयकुया. जेजू कोण म्हूण पळोवंक तो बारीस आशेतलो. पुरो पळया, जेजू कोण म्हूण पळोवच्या खातीर जाकेव बारीस आशेतालो. जाकेवा लागीं ग्रेस्त काय आशिल्ली गी, बरोन ओमतोंची ग्रेस्त काय आशिल्ली. पळया, जाकेवा थंय एक बदलावण आयली. आज ही बदलावण संवसाराच्या मनशांक येता येना ते आमकां गरज ना, पूण आमचे थंय ही बदलावण येत जाय. म्हळ्यार ही आशा धरून आमी मुखार वचत जाय. खंयची आशा? सोम्याक पळोवची आशा, सोम्याक आयकोवची आशा आनी सोम्या सवेंस रावची आशा. ही आशा आमच्या जिवितांत चड आनी चड येवंक जाय. देखून मोगाच्या भावा भयणीनो, पळया, जेजू म्हणटा न्ही, ह्या संवसाराच्या आशेचो लेखावर्त हुस्को तुमकां नाका, ह्या लेखावर्ती आशाय तुमकां नाका म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार जेजू पयल्यांच दाखोवन दिलां. हें कोणाक सांगता म्हळ्यार जेजूचें उतर आयकोंक आयिल्ल्यांक जेजू सांगता. कित्याक संवसाराक तो सांगना, पूण पयल्या सांगता जेजूचें उतर आयकोंक आयिल्ल्यांक, ताच्या शिसांक सांगता तुमी ह्या संवसाराच्या आशेक लबदवचें न्हय. कितें गरज आसा तें तुका हांवूच दिता म्हणटा जेजू. मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत अवस्वर 6 वळ 20 आनी 5, 20 आनी 6 आमी आयकुया. मॅथ्यू चॅप्टर 6 25-26. देखून हांव तुमकां सांगता, तुमच्या जिवाक कितें खावचें. आयकलें गी, हांगा कितें म्हणटा जेजू? तुमच्या हांगा जिवाची रेतीर जाली, वस्ती रेतीर. आनी ह्या जिवाची वस्ती रेतीर जाल्ल्यांक खळीत आसा. आमी खंयच्या वस्तूंची आशा खरी जाय. आमकां जिवाक खावंक, न्हेसोंक, पांगरोंक, रावंक हर एक ही गरज आसा. आनी हें गरज पळय आमी सोम्याक वेळ दितना, सोम्याक सोदतना, सोम्याची आशा धरतना
हें सगळें आमकां मेळटाच. हें कांयच उणें ना, बऱ्यांतल्या बरें तुका मेळटा. पूण तुजी आशा सोम्यात आसा. देखून जेजू कितें म्हणटा पळय, देखून हांव तुमकां सांगता, तुमच्या जिवाक कितें खावचे जेवचे आनी तुमचे कुडीक कितें न्हेसचे पांगरचे म्हणून लेखावर्त हुस्को तुमकां नाका. लेका व्हरतो हुस्को नाका. आतां मुखार आमकां कळटलें लेका व्हरतो हुस्को केल्ल्यांक कितें इनाम आसा म्हण तें तुमकां दाखोवन दितलो देवाच्या उतरां मुखांत्रच. कित्याक आमकां तें कळीत जायना मोगाच्या भावा भयणीनो. मनीस कितें चिंता, चड केल्ल्या वरवीं चड आमचे लागीं आसल्या वरवीं आमी संतोश आसता, आमी कुशेंत आसता, आमकां जिणी बोर संतोश आसा म्हणटा तात्कालीक आसतलो. पूण एक वेळ येतलो कसो तो संतोश विबाडटलो. पूण सोम्या सोम्या रावलेल्यांक केदींच तो संतोश विबाडूंक शकना कोणी. देखून आनी मुखार खाणा प्रास जीव व्हरती आनी न्हेसना प्रास कूड व्हरती न्हय. हांगा कितें म्हणटा, लेका व्हरतो हुस्को तुमकां नाका. कित्याक तुमचो जीव गरज आसा. आतां ही कूड आसा वय मू, ह्या कुडींत एक जीव आसा. हे जीव आमकां राखचे खाण उदक सगळें जाय वय मू. गरजे तिकेत चड उदक दिल्यार चड खाण दिल्यार आमकां जाता की, लेका व्हरतें दिल्यार जाता की. पूण ह्या विशयान आतां पळय, तर तुमी आमची आशा कसली जाय. सदां तुमी पयल्लें देवाचें राज आनी ताची खुशी, हेर सर वस्तू तो तुमकां दितलो. म्हणा घेना जेजू. कोणें म्हणा हें? जेजून म्हण आनी कोणेंय म्हणूं ना. सदां तुमी पयल्लें देवाचें राज मागीर तें जॉन 17:3 एक फावटी वास. जो हांव शुभ वर्तमान आवस्वर 17:3. तें सासणीक जिवीत हे तें सासणाचें जिवीत हें तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आनी तुवें पाठयल्या जेजू क्रिस्ताक वळखुंचे. हें जावन आसा जिवीत, सासणाचें जिवीत, देवाचें राज. जेजू थंय आटाबन आसा. हांव आयलां तुमकां बरोवन वमतोचें जिवीत दिवच्या पासून वय मू. आनी जेजून आमकां बरोवन वमतोचें जिवीत दिवन गेला की ना. आतां जोडचें काम कोणाचें? आमचें. जेजून दिलां हें आमी जोडी जाय. जर आमी संवसाराचो संवसाराचो मोग आमकां आसात, पूण लेखावर तो मोग नाका म्हणटा हांगासर. लेखावर ती आशा नाका म्हणटा. देखून मातेवाच्या शुभ वर्तमान आवस्वर तातूंत 30 आनी 3 पळय 30 आनी 3 वास मुखार. 30 आनी 1 तावन 30 आनी 3 म्हणसर 31-33 म्हणसर आयकुया. देखून कितें खावचे आनी कितें पियोवचे आनी कितें न्हेसचे अशें म्हणून तुमी खंत करिनाकात. ते हे सगळे सोदचे अनुभवार्थ्यांनी. ह्या सर्वांची तुमकां गरज आसा म्हूण सर्गीय आसलेलो तुमचो बाप जाणा. पळय बाप कितें म्हणटा, हे सगळें तुमकां कितें गरज आसा तें सगळें बाप जाणा. देखून सदां तुमी पयले देवाचे राज, सदां तुमी पयल्लें देवाचें राज आनी ताची खुशी. आतां देवाचें राज सोदचें म्हळ्यार जेजू. कसो जाके जेजूक सोदून गेलो वय मू, आशेण गेलो. आतां आशेण गेल्ल्या जाकेवाक जेजू मेळटल्या उपरांत ताका संवसाराची आशा जाय पडली, गरज पडली की. पूण तो पोटा खातालो की ना, मागीर जेवतालो की ना, रावतालो की ना, सगळें करतालो. मग ताका जाय तितलें आशिल्लें मागीर. पूण ताणें कितें केलें? एक निश्चय केलो, संवसाराची आशा म्हाका नाका. जेजू कोणाक जेजू पळय पर्सनल जेजू मेळटा पळय, मागीर तो संवसाराच्या आशेक सो गुलाम जायना. खंयच्याय संवसाराच्या आशेक सो गुलाम जायना. बागार तो सोम्या सोम्या रावंक सोदता. आनी हांगा मुखार वाच. आनी ह्यो सर्व वस्तूय तो तुमकां दितलो. फाल्यांचे चिंतून खंत करिनाकात. फाल्यांची खंत फाल्यांक, आयची खंत आजीक पुरो. पळय कितलें गरजेचें उतर वय मू. फाल्यांची आमकां कितली खंत आसा त्या सुकण्यांक पळय. ते मुखार आमी आयकता तूं आसा फाटीं न्ही, त्या सुकण्यांक खंत आसाय, मनजातीक खंत आसाय. आनी खंयच्याय वस्तूक मनीस सोडून उरल्या खंयच्या वस्तीक खंत आसाय. मनीस एका दिसा कितलें जेवता? सड्ड म्हळ्यार इतलें जेवी सड्ड म्हळ्यार मस्त म्हणजे 3 पटी म्हणटा इतलें करया अंदाजेक. तुमी आतां चिंता इतलो जेवता म्हणून ना. थोडे जेवण आसूंक पयलीं आमी जेवतले दिसा 3 पटी एक बसी पेज इतली. पयलें तें खाण तशें आसलें, तितलें काम आसलें. सकाळीं 6 सांजेर 8 म्हणसर काम आसलें. जिरतालें मोटें शीत जिरतालें. आतां जायना. पूण पळया, हे सगळ्याची आमकां गरज आसा वय मू. हे सगळें जेजू जाणा गिना. जेजू आमकां सोडताय, आमकां तो राखता गिना, आमकां तो पोसता गिना. तर एका अस्तीक कितलें खाण जाय आमकां? इतलें एका अस्तीक एक पटी खाण कितलें जाय? 50-100 लिटर उदक एटी पियेता खंय एका एक पटी पियेताना वय मू. खाण कितलें घाता? तर एक अस्ती एक आसा संवसारांत कितल्यो आसता वय मू. इतल्या सगळ्या खाण देवान तयार दवरला जाल्यार ती गळटात गी. काम करतात ती, पूण खाणा खातीर करतात गी ना.
तर आमी कितले दादोशी जायचे मोगाच्या भाव सोम्या थंय जेजूक सोदून येवचें, जेजू थंय रावचें, जेजूक मेळची आशा धरनासतलें. तो जेजू आमकां जेजूची आशा धरलेल्यांक जेजू कितें सुणें करिना. तो लागता की ना? राग तूं धन्या पोस्तू सोम्या तुज्या मासान तुज्या रक्तान समर्पण दिता आमचो जीव तुका. पोस्तू साश्नीक जिविताच्या कारणान आमकां राग तूं धन्या पोस्तू सोम्या तुज्या मासान तुज्या संवसारांतली सोबीत पोलां कशीं फुलतात हांसून ती तुज्या वडतान सदां खेळटात. मन जाती मनशां प्रास सडवूस न्हय जाल्यार तांकां तूं सदां पोसताय. परजेक तुज्या इजिप्तांतले प्रितीन सोडयले परकी लोकाक आमकां तुजें रगत वारयले. अरण्यांत ती बोब मारतना तुका आयकले अमृत सारकें जेवण तुजें तांकां मेसवलें. जुदेव लोकाक उंड्या माशलेन तुवें वाडलें आज तूं आमकां तुजें स्मास रगत दिताय. आश्रय तुजो दी आमकां सदां सर्वदा निराश्रीत भुरग्यांक तुज्या सोडून घाली नाका. राग तूं धन्या पोस्तू सोम्या तुज्या मासान तुज्या रक्त. तो ताच्या मासान आमकां पोसता, ताच्या रक्तान आमची तान तो बगयता. ताचे उतार दिवन मोगाच्या भावा भयणो आमचो संतोश तो भरपूर करता. आमकां तो निराशी करिना. पूण आतां पळया, आतां मनीस म्हणटा न्ही गी हांवें पुंजयल्ल्या वरवीं, हांवें चड आशा केल्ल्या वरवीं, चड दास्तान केल्ल्या वरवीं कितें प्रॉब्लेम गी म्हणून मनीस म्हणूंक पुरो. पूण हांगा आमकां सांगूंक जाता. पूण देवाचें उतर कितें म्हणटा जाणान गी, तूं लेकावर तो हुस्को करताय, लेकावर तें खाताय, लेकावर तें जमो करताय, या लेकावर तें घरा बांदताय आनी कितें कर लेकावर तें आसा जाल्यार तुका ताचें इनाम कितें जाणान गी. आमकां कळीत आसा गी तुका खंत दूख रडणें विळाप निरासपण आनी दुखस कोणाक चड आशा केल्लेल्यांक. उपादेशाक अवस्वर 5 वळू 9 तान 16 म्हणसर आमी आयकुया, एक फावटी आयकुया, जाल्यार आमकां सारकें कळटा ताचें निमाणें आसा ताचें मजिरी प्रतिफळ आमी केल्ल्या कामाचो प्रतिफळ पळय. जाल्यार आमी सड्ड लेकावर तो हुस्को करता, आमचो असो प्रतिफळ कितें आसा पळय मुखार वाच. दुडू असो मोग करता तो मनीस कितलोय दुडू मेळल्यार तृप्त जायना. पळया तृप्त जायना. ग्रेस्त मोग करतल्या कांयच आदाय पळया मेळना. ग्रेस्त काय जमयतल्यांक कांयच आदायना. हे व्यर्थ जंय संपत्ती वाडता थंय ती ग्राशितल्यांची संख्या वाडता. पळया खंयसर ग्रेस्त काय आसा थंय सोर आसात की ना. सोर कान्नांक लागत नागयता म्हणा वयमू. खंयसर ग्रेस्त काय आसा, खंयसर पयशे आसा थंय सोरी आसा. ती दोळ्यांक दादोसकाय दिता शिवाय तिचे वरवीं तिच्या धनयाक कितें फायदो. कितें फायदो. वावर करतलो मनीस उणें जेव वा चड जेव तो सुशेगाद न्हिदता. पळया न्ही गे तो उणें कांय ना दिसकुलेच्या कामाचो दिसपडतो ग्रास जोडता आनी सांजेर येवन कितें करता सुशेगाद न्हिदता. वयमू ताका एसी नाका, फॅन नाका, कांय नाका, तो कसो न्हिदता पळया. पूण आमकां करंट न्हिदोवंक जाता गी. पयलें न्हिदतालें आतां आमकां जाता गी. पळया दुबळ्याक कितली मार्ग देवन वती हांगा रोडार पळय ते डामारगालचे आसात न्ही गी, त्या धुळींत कशें न्हिदतात. त्या दाडी पावस आयिल्लो त्या पावसा त्या टेंटान काले कांय येना, टेंटी ना, प्लास्टीक ना. ती भुरगीं पळय कशीं आसता पळय आमकां उन्हून उदक येना गी. हांव आमच्या घरा कुशीर पळयता ल्हान भुरगीं ते पायपाचे दरले शेळत एक बालटी वतले आनी हें व्हरून गेली. आमकां जायत गी. पळय मुखार वास. पूण ग्रेस्ताची दादोसकाय ताका न्हिदूंक दिना. सुर्या पोंदा हांवें देखला ते एक व्हड वायट हे आनी एक व्हडलें वायट कितें पळय.
पुंजोन दवरली ग्रेस्त काय उंजोन दवरली ग्रेस्त काय तिच्या धन्याचे दुखी कारण जाता. पळय आनी दुखी कारण जाता. हा खंयच्याय एका विघ्नाक लागून एक विघ्न आयल्या पुरो तो ती होगडाय जाल्यार होगडायच जाल्यार ताका जल्मल्ल्या पुताक दिवंक ताच्या हातांत कांयच आसचें ना. कांय उरत गी. जर तर असले विघ्न येता जाल्यार तुवें जमयली तुजें आस्त जावं दी, घर जावं दी, बदीक जावं दी, बँक बॅलन्स जावं दी, कितें आसा भांगार आमी दवरता गरजे दवरता वय, जर एक असली मारेकार पिड्यायला आयल्या ते उरता गी उरना. त्या म्हज्या आमच्या कुटुंबांत आमकां आयल्या मारेकार पिड्यान म्हजें कितें आसलें घर जागो पुरो विकून गेल्लो, पयसो पुरो ह्या हाका म्हज्या पिड्याक गेलो. जाणान तुमी हें बेश्टें उतर सत हें म्हज्या जिवितांत देखून तुमच्या मुखार दवरता हांव. पळय जेन्ना त्या मास्कांत आसतना तितले 1,20,000 म्हाका सांबाळ मेळटाना तो म्हाका मापळे आलो तो इतलो थंयसर पॉवरफूल गी असो हांकारान भरिल्लो गी. म्हाका म्हणटा इरे मारला म्हणून हुंडा म्हणटालो म्हाका. पिशे म्हण लागलें तुका इतलें बरें काम सोण वेता पिशे लागले अशें म्हणल्याक तो भारी म्हाका सुरसुरलो घेताना. पूण हांवें सांगलें देवेर उरलेर म्हणलें देव आसा जेजू आसा म्हणून आयिल्लो. पूण आतां तोच भाव म्हाका म्हणटा इर सारी मालता सोमा तुवें केलाय, आज तुजो देव तुका सांबाळना आसा. आज तो फीड येवन तूं वळ नासा, एक्सिडेंट जावन चलोवंक जायना, उलोवंक जायना, कसले परिस्थितीन आसा. हांव कित्याक सांगता आज पळयात ह्या उतराक हांवें तुमकां सांगचें जेन्ना अशें जालें जाल्यार त्या वेळार हांगास पाद्रेबान उलो दिलो ह्या भावा भयण्या मुखांत्र आनी हें खबर आयकून भायर हांगा मागणें हें जातलें अनबावर लेगून ताणी लेगून असल्या कॅन्सर पिडेच्याक ताणी धान धाडलें आनी त्या वरवीं पळय ते सगळे विकून गेले जाल्यार ह्या पिड्याक कसो जाल्यार तुमी दिल्ल्या दाना वरवीं आज म्हजें घर उबें आसा तें तुमच्या दाना वरवीं. हो विसरास म्हाका विसरूंक जायत की म्हाका भावा भयणीन देवाचें उतर कितलें सत पळया. जर हांव त्या दीस तें काम सोडून येनातलो जाल्यार ह्या जाग्यार हांव नातुरलो जाल्यार आज हांव आसतो म्हण ना खंय म्हणी भीक मागून म्हज्या पुताक कांय सोडूंक वचूंक जाता. फाल्यां मेलो जाल्यार पुताक घर म्हणजे आसा की ना. कितलें उतर सत पळया. देखून जेजूचो मोग खरा. जेजूक मेळोवची आशा आसून दी. संवसाराक मेळची आशा उणी करा, सण सोडा वणना, पण जेजूक मेळची आशा सड करा. आनी निमाणें वाचलें कितें वाचलें जसो तो आपले आवयच्या गर्भांतलो विणगो भायर सरून आयिल्लो तशें तो विणगो भायर सरून वेतलो. आपल्या वावराच्या फळांतले तो कांयच आपल्या हातांनी व्हरूंक शकचो ना. हे एक व्हड वायट. जसो तो आयिल्लो तसो तो वेतलो. पळया आतां ह्या ग्रेस्तगायची मजुरी सकयल आसा वास. तर वाऱ्या पासत वावून ताका कितें फायदो. तो आपले उरलेले दीस अंधकारांत खंतींत दुकांत पिडेंत आनी बेजारान सरतलो. कशें देवाचें कितलें सत पळया. ग्रेस्तांक आसा ग्रेस्तांक आसचें हें इनाम. दुबळ्यांक कांय ना. सोम्याच्या पांयान बसचें आनी ताका आयकोवचें कितें आसा खावचें कितें आसा काम करचें बऱ्यान दीस सरचें. पळया जाकोबाच्या पत्रांत अवस्वर 1 ओळ 9 तो 11 जेम्स चॅप्टर 1 9 to 11 पळया कशें उतर आमकां समजता पळया दुर्बळ काय आनी ग्रेस्त काय कितें म्हणटा कसो जाकोब सांगता पळया. बेश्टें सांगना म्हाका देवाचें उतर आमकां बेश्टें देवाचें उतर आमकां सारकें करूं सांगता. वास किरकोळ स्थितीर आसलेलो भाव देवान आपणाक आतां ऊंच काडलो म्हूण व्हडवीक चिंतू. तशेंच ग्रेस्त मनीस आपूण हलके स्थितीक पावलो देखून संतोष पावो. पळया हांगा संतोष पावलो म्हळ्यार पळया ग्रेस्त मनीस जर तर तो किरकोळ स्थितीक पावलो जाल्यार ताणें त्या दाडा संतोष पावोवचें म्हणटा देवाचें उतर. कित्याक ही ग्रेस्त काय गेल्यार व्हडणी हांवें सोम्या समय बसचें जाके वापरी. ग्रेस्त काय गेल्यार व्हडना म्हाका सोमी जाय अशें. आनी मुखार कित्याक तणाच्या फुला बरी ग्रेस्त मनीस नाश जातलो. आमी आयकलां म्हणून थंड कशें भोंवता म्हूण ह्या थंडा बरी हो ग्रेस्त मनीस भोंवतलो. सूर्य उदेवन वयर सरतना दग सरता तवळ तण करपता आनी ताचें फूल झरता आनी ताची सोबाय भोंगून वेता. पळया मोगाच्या हें तण कोणा सरी केलां. ग्रेस्त मनशाक. ग्रेस्त काय आपणयतल्या मनशाक संवसारांत दिरवी पुंजयतल्या मनशाक हें सरी केलां. थणा पयशे एक दीस जातलो म्हणून. आनी मुखार तेच बरी ग्रेस्त मनीस आपल्या व्यापार वहिवाटांत भावून वेता. सगळो तो भाव आमी म्हणटा न्ही बिजनेस म्हणून जेजूक सोडता हांव आनी बिजनेस सुरू करता हांव. बिजनेस जेजू सांगता बिजनेस करा तुमचें बिजनेसय वाडटलें तुमचें जिवीत नंदन जातलें. हें सत मोगाच्या भावा म्हणून उडास दवरा.
हांव आतां आज आसा फाल्यां आसता हांगी ना कळटा तुमकां हांगा कोण येता येता ते न्ही पूण देवाचें उतर कितें सांगता सोम्याच्या मोगांत सड आनी सड थीर रावा आनी एकल्याक तुमी पळय नाकात म्हाका सांग पळय सोम्या म्हाका तुज्या मोगान दवर म्हाका तुज्या पांयां तळा दवर इतलेंच आतां जेजूच्या पांयां जाता आमकां पोटाक मेळटा की ना बिजनेस जाता की ना सगळें जाता बऱ्यांतले बरें बिजनेस जाता मागीर ते बिजनेस आतां चिंत्या सुरू आमकां बिजनेस वाडता वाडता हो व्हडणी हो ते वसना बिजनेस जाता जेजू जायचे म्हणना पूण एक पीड येता ना त्या दाळा कितें जाता ते इनाम कितें आयकलां वय मू ही खंत बेजाराय पूण सोम्या सव्या असल्यांक खंत आसा खंत ना मोगाच्या भावा बिणो देखून जेजू बेश्टें सांगना जो आमच्या शुभ वर्तमानांत आवाज 15:11 म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावच्या खातीर हांव उलयलां म्हणटा जेजू पळय जॉन 15:11 म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लेगी हांव उलयलां पळया म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून जेजून संवसाराच्या ग्रेस्तकाची आशे केली की जेजूची ग्रेस्तकाय कितें बाप कितें सांगता तें आयकोनचें वय मू आनी आमकां तें जोडून दिलां मोगाच्या भावा भयणीनो देखून तेंच सांग पावली सांगता फिलिपिकारां बरोवन आवाज 4:4 पळय सोम्या थंय एक दीस न्ही सदांच तुमी संतोष पावा म्हणटा फिलिपी 4:4 सोम्या थंय सदांच तुमी संतोष पावा परत्यान हांव सांगता संतोष पावा संतोष पावता ती तुमी खंडी जाणां हांव सांगूंक शकता हांव म्हज्या सर्वेस्परांत संतोष पावता तुमी सांगतात की अशें जाय आमचें जिवीत पळय इजाया चॅप्टर 61:10 आयकुया इजायाचो बूक आवाज 60 आनी 1:10 हांव सर्वेस्परा थंय संतोषतलो पळया निंगी हांव सर्वेस्परा थंय संतोषतलो म्हजो आत्मो म्हज्या देवा थंय उल्हासतलो पळय म्हजो आत्मो म्हज्या देवा थंय उल्हासतलो लुकाच्या शुभ वर्तमान आवाज 1:40 आनी 40 आनी 7 पळय मोरी कशी ती उल्हासता पळया लूक 1:46-47 तवड मरी म्हणा लागली म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवी घाता पळया म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवी घाता म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारका थंय संतोषान उरता पळया जेजूय त्या आत्म्या थंय संतोष पावता म्हणटा लुकाच्या शुभ वर्तमान आवाज 10:20 आनी 1 लूक 10:21 पळय जेजू पळय त्या आत्म्याच्या संतोष आत्म्यान बरोवन तो संतोष पावता म्हणटा पळय तेच घडये जेजो पवित्र आत्म्या थंय संतोषान बरोवन म्हणालो बापा सर्गा संवसाराच्या धन्या जाणटे आनी बुदवंत थावन लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती ल्हानाक तुवें उगडापे केल्ले खातीर हांव तुका अर्घ दिता मोगाच्या भाव संतोष खंय आसा जेजूच्या पांयां तळा आसा वय मू जेजूच्या पांयां तळा धांवून धांवून येताना वो संतोष वाडटा देवाच्या वेदी थंय मेटा मोजी काडटा संतोष दिवच्या देवाक हांव उल्हासिता देवाच्या वेदी थंय मेटा मोजी काडटा संतोष दिवच्या देवाक हांव उल्हासी पळय ह्या जॉबाक ह्या देवा थंय ताका आसरो आसा म्हूण तो संतोष पावलो मोगाच्या भावा बिणो ताचें आसलें गेल्यार तो सर्वेस्परा थंय संतोष पावतलो ह्या ताणें संवसाराक धर नातुरलो तो ताका कळीत आसलें संवसाराची ग्रेस्त काय म्हाका संतोष हाड दिना निजाक ताका ग्रेस्त काय संतोष हाड दिलें गी आसलें गेलें वय म्हूण पूण ताणें सर्वेस्पराचेर संतोष दवरलो गी ना जॉबाचो बूक आवाज 1:20 आनी 1 पळया जॉबाचो बूक आवाज 1:20 आनी 1 आनी ताणें म्हणलें वेण गो हांव म्हज्या आवयच्या गर्भांतलो भायर सरलो वेण गो हांव परतून वेतलो सर्वेस्परान दिले सर्वेस्परान काडून व्हेलें सर्वेस्पराचें नांव सदैव जावं सर्वेस्पराचें नांव सदैव जावन तो मुखार गेलो फाटीं गेलो गी ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿಗೆ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ ಕಷ್ಟ ಸಂಕಟ ಬಂದಾಗ್ಯೂ ಸಂತೋಷದಿ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಸಿಲುಬೆಯನು ಎತ್ತಿ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆ
देखून मुखार वचचे मगाच्या आतां फाटी वळ वचते इजाया 61:10 हांव सर्वेस्परा थंय संतोसतलो आसतलो म्हजो आत्मो म्हज्या देवा थंय उल्हासतलो आसतलो कित्याक मुकुटान नेटायिल्ल्या एका न्हवऱ्या परी आनी भांगारान शंगारायिल्ले एके होकले परी ताणें म्हाका तारणाची वस्त्रांनी नेसायिल्ली. म्हळ्यार तारण ताणें जेजून आमकां तारण दिलां ना. आतां तारण दिल्या जेजूक तर आमी सोडना आनी वचूंक आसाय. खंयसर आमकां देवान तारण दिलां. तारण एकल्याच पुता जेजू क्रिस्त आमकां आज आमकां जिवीत मेळ्ळां, तारण मेळ्ळां, सूख मेळ्ळां, संतोश मेळ्ळां, समाधान मेळ्ळां आनी सगळें कितें मेळों ना पळय तें सगळें जेजून आमकां दिलां ना. देखून वो ही आशा आसा पळय ह्या सोम्यात दवरूंक जायचे. देखून इजाया 63 3-5 आमी आयकुया पळय. तो तुजो एक मुकूट जातलो म्हाका छाबा. कोण सरस्पर म्हणजे सोमी तुजो एक मुकूट जातलो म्हणटा. इजाया 62:3-5 सर्वेस्पराच्या हातान तूं महिमेचो मुकुट जातली. तुज्या देवाच्या हातान एक रयाळ किरीट. तुका आनीक सोडलेले म्हूण उलो करची ना. पळय तुका आनी सोडलेली म्हूण उलोक मारची ना. पळय सारकें चीत दिवं नाका ह्या तिनी वळी. आनी तुज्या देशाक पाट पडलेलो म्हणची ना. बगर तुका म्हजो संतोष म्हूण उलो करतली. पळय तुका म्हजो संतोष म्हूण उलो करतली. आनी तुज्या देशाक लग्न जाल्लो म्हूण पासारतली. पळय तुज्या देशाक लग्न जाल्लो म्हूण पासारतली. कित्याक सर्वेस्पोर तुजे थंय संतोषता आनी तुजे कडेन तुज्या देशाचे लग्न जातले. सर्वेस परस तुजे कडेन लग्न जाता म्हणटा. आनी मुखार जशे एक तरणाटो एके अंकुवार चलये कडेन लग्न जाता तशे तुजो रसनार तुजे कडेन लग्न जातलो. आनी जशे एक न्हवरो आपले होकले थंय संतोषता तशे तुजो देव तुजे थंय संतोषता. आतां तुजो देव तुजे थंय संतोषता जाल्यार हांवें खंय आसा जाय, तुमी खंय आसा जाय, त्या देवा थंय आसा. देखून आवडत सांगलें तेका सांगलें की देवाच्या वेदीतय मेटां काडटा म्हूण वय मू. आतां ह्या जेजू सोबे तूं आसा जाल्यार तुका संतोष आसा की ना. जेजू सोबे आसा जाल्यार एका होकलेक न्हवऱ्याक आसलो संतोष पळय त्या होकले न्हवरेचो संतोशाक हांगाल लागू केला मोगाच्या भावा भयणो. असलो संतोष तो तुका दितलो. ताच्या वर्तो संतोष तो तुका दितलो. देखून पळय थंयसर 60 इजाया 60:19 आमी आयकुया. इजायाचो बूक आवसवर 60 वळू 19 वळू वास. पळय तुका ह्या फुडा संवसाराचो उजवाड तुका नाका. मागीर संवसाराचो सुर्याचो उजवाडय तुका गरज ना म्हणटा देवाचे उतार. कित्याक ह्या उजवाडांत कित्याक जेजू उजवाड वय मू. जॉन 8:12 एक पळय वास. जेजू परत्यान तांचे लेगी उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड. हांव संवसाराचो उजवाड. हांगा कितें म्हणटा 19 वळू वास. आतां या फुडें दिसाचे सूर्यो तुजो उजवाड जावचो ना आनी रातचे चंद्राचो प्रकाश तुका उजवाड दिवचो ना. कित्याक सर्वेस्पोर तुजो सासणीक उजवाड जातलो. सर्वेस्पोर तुजो सासणीक उजवाड. आयकलें जेजू आमकां सासणीक उजवाड जावन आसतलो वय मू. आनी कितें आनी तुजो देव तुजी महिमा जातलो. पळय रेव्हेलेशन 22:5 कसो सासणीक उजवाड पळया. उगडापण आवसवर 22:5 आयकुया. रेव्हेलेशन 22:5 थंय रातच आसची ना. पळया रात थंय रात. हांगा तूं सोम्या सवे आसा जाल्यार हांगाय तुका रात ना, थंय तुका रात ना. हांगाय तुका सुर्याची गरज ना कित्याक थंय सूर्यो ना. सूर्यो कोण मुखार वास. तांकां दिव्याचो वा सुर्याचो उजवाडाचो गरज आसचो ना. कित्याक सर्वेस्पो देवूच ताचो उजवाड जातलो आनी ते युगायुगांतर राजवाड करतले. युगांतर राजवड. त्या राजवडकेन तूं आनी हांव आसतले. ती राजवडकी हांगा जेजू थंय मात्र मगाच्या भावा भयणो. जेजू थंय रावतना मात्र जेजू थंय येवची आशा धरतना मात्र ही आशा तूं जेजू सवे आसाय जाल्यार हांगा थंयसर त्या राजांत तूं जेजू सवे राजवड चलयतलो. इतलेंच. तातूंत तूं पळय 20 वळू वास मुकली वळू वास. या फुडें तुजो सूर्यो अस्तमचो ना वा तुजो चंद्र ना जावचो ना. कित्याक सर्वेस्पो तुजो सासणीक उजवाड जातलो आनी तुज्या रुदनाचे दीस सोंपतले. ह्या फुडा
तुझे रुदानाचे दीस आसचे ना. ऐकलें गी. जर तूं सर्वेस्पराक चिडकोन रावताय जाल्यार मात्र एक सत जेजूक तूं चिडकोन रावताय, जेजूच्या आशेन तूं रावताय, एकच आशा धरून तूं येताय जाल्यार हांवें केवळ म्हज्या जेजूक मेळोंक जाय, हांवें केवळ म्हज्या जेजूक आयकोंक जाय, हांवें केवळ जेजू सांगाता बसोंक जाय, हांवें केवळ जेजू सांगाता नाचोंक हांसोंक कितें करूंक आसा सगळें जेजूक मेळची आशा धरून येताय जाल्यार तुजे रुदानाचे दीस सोंपले. म्हजे रुदानाचे दीस सोंपले. केदाळा सांगा पडल्यान केदाळा सोंपतात. आमी जेजूक मेळोंक आयिल्ल्या वेळार जेजूच्या आसऱ्यांत जेजूची आशा धरल्यांक मात्र पळय ऐका. फिलिपी 1:20-23 म्हणसर ऐका. फिलिपियन चॅप्टर 20:23. हिस्स म्हजी हा. खतखती आशा हा. आनी म्हजो बरवसो हा. हांव कित्यांतच लजक पडचो ना. हांव कित्याकच लजन पडचो ना. बगर बगा रे. जशे आदी हा. तशे आतांय हे म्हजे सगळे कुडी वरवीं ती वांसू वा ती मोरू ती वांसो ती मोरूं क्रिस्ताक महिमा जातली. पळय क्रिस्ताक महिमा जातली. ही पातेणी म्हाका सदांच आसा. पातयेणी पावलाक आसली आमकां आसोंक जाय, सदांच आसोंक जाय. आज आसली फाल्यां चलची न्ही. आज सूख आसा म्हणून उगत फाल्यां इल्ले कश्ट येताना या कितें निंदा आयकूंक मेळटाना ती सोडवेची न्ही. पावलाच्या कश्टांची जिणी आमकां सगळ्यां कळीत आसा वय मू. तो सोण गेलो की सोमी म्हज्या बगलेच रावलो. म्हज्या कश्टां ती हांव कश्ट काडटां. हांव आज कित्याक कश्ट काडटां आज तुमच्या खातीर म्हणटा सांपल वय मू. कित्याक ताची जिणी ताणें पयलीं विसरून सोडल्या ती सगळें तो त्या जिणेक तो मेला म्हणटा सांपल. आतां हांव जियेतां, हांव न्ही बघा सोमी म्हजे थंय जियेता. असली आशा धरता मुखार वास. म्हाका वांसचें म्हणल्यार क्रिस्त, मोरचें म्हणल्यार फायदो. हां पळय कित्याक म्हणटा तो. कित्याक मरचें म्हणल्यार फायदो म्हणटा. ऑलरेडी तो पातकाक मेला तो मोर गेला. आतां तो जियेता, तो क्रिस्त सवें जियेता. आनी मुखार तरी पूण हांव जीव आसन जाल्यार कांय इल्लो फळादीक वावर करूंक म्हाका संद्राप जाता जाल्यान खंयचें विसरून काडचें म्हूण म्हाका कळना. आतां तो कितें म्हणटा पळया. कांय इल्लो वावर हांवें करीजे ताचे बोगणा पळया. आजित्त बोगणा म्हजी. म्हाका एक कांय इल्लो म्हणजे वावर करीच. कित्याक तो ताका एका तराचे कश्ट आसात मोगाच्या भावा म्हणून. हर एका मनशा थंय कश्ट आसात. हे कश्ट तुवें मुखार दवरचे न्ही. ह्या कश्टांत तुवें सोम्याचो फाटलाव करूंक आसा, सोम्याचो मोग करूंक आसा, सोम्याचो येवंक आसा. कश्ट हर एकल्याक आसात. हां कितें म्हणटा. न्ही जाय की दोनी कुशींनी हांव अडसतां. दोनी कुशींनी हांव अडसतां. एक वाटेन हे जीवन सोंपूंक आनी क्रिस्त सांगाता आसूंक हांव आशेता. क्रिस्त सांगाता आसूंक तो आशेता. हांव आशेता रावोंक सोम्या तुज्या गोपान. हांव लालेता पळोवंक धन्या म्हज्या दोळ्यान. ये सोम्या ये रावोंक तूं ये बिडार कर म्हज्या काळजान. रावता सोम्या तुज्या सावळेन आयकोंक तुजी उतरां. रगता सोम्या तुज्या येण्याक ये तूं म्हज्या घरा. आमी राखो रावल्या ना जेजून सांगलांगी ना. जसो हांव सोडून गेलो तशेंच हांव परत येतलो ताची वाट. आतां आमी तुमी चिंतू बरो आमी मरच्या पयलीं एखादा मेले जाल्यार अरे बाबा भयणीनो हें चिंता काण सोडा. सांपाल तेंच सांगता. सांपाल आजुनूय राखोन आसा जाणात की. आजून तो राखोन आसा. जेजू येताना ताका व्हरता त्याच जिवनपणाक आज हांवें तुवें राखोन रावो जाय. आमी मेल्या म्हणून हो कूड गेली आनी जेजू कितें धाडटा. हाच्या पयलें गेल्ले तांकां जेजू नाम म्हणटात गे तशें न्हय. आमी विशेवांत आसतले हांव आनी हांगा पळय जेजू सांगात आसले हांव पळय. आमकां एका खिणा बरी दोळे दांपून न्हीद येयल्ले मनीस उठता कशें तशें 1000 न्ही 4000 वर्सां या 4 लाख वर्सां तशें लायक. आमी हांगासर जेजू सगळें आसांव जाल्यार मागीर आमकां भिरांत आसा गी. जेजू येतलो परत येवच्या त्या येण्या वेळार येतलो आनी आमकां आपण बेश्टेनी जोवच्या शुभ वर्तमानांत वर्स 14 2 सांगिल्लें. आतां वाचचें नाका तुमी दवरा. हांव येतलो आनी तुमकां म्हजें सगळें
आपूण व्हरतलो बापाच्या घरा जायते कूड आसा ती एक कूड तुमकां तयार हांवें खरें दवरला एक जागो तयार आसा त्या जाग्यार तुमकां पावचे हांव येतलो तेंचो परत येतलो कुपांचेर देंवन येतलो आनी कोण तयार आसात त्या दाळा कोण जागी आसा ती न्ही आतां कोण जागी आहात ती मोर्न कुडीची आसा जावन आनी मुखार एक वाटेन हे जीवन संपूंक आनी क्रिस्त सांगता आसूंक हांव आशेता आनी हे कितलेकी सट बरें पूण दुसरे वाटेन हांवें वाचून उरचे तुमच्या हिताक अदीक चड गरजेचे अति चड गरजेचे पळया वो वाचून उरताले तुमच्या हिता खातीर आज म्हाका निजाग्या सांगता हें उतर सांगतना आज म्हाकाय अशेंच भोगता आज म्हाका ಎಂತ उतर म्हाका भोगता हांवें वाचत जाल्यार आनी कांय म्हजो वावर इल्लो चड करून सोम्या खातीर तुमच्या खातीर देवाच्या भुरग्यां खातीर ह्या कोणी पयस आसात आनी जेजू थंयसून येवच्या खातीर देवा थंय तांची वाट परतोवच्या खातीर कित्याक जेजू सव्या आसल्यार आमी एक दीस जेजू सव्यांचो आसतले म्हणल्यार बरोवसो दिवंक पळय न्ही पळय फिलिपी 2:2-4 वास फिलिपी घरां बरयलें पत्र वचो 2:2-4 ऐका सांपावल तसो संतोष कसो व्यक्त करता म्हळ्यार भरपूर आसा म्हणटा तर एकच मोगान एकच आत्म्यान आनी एकच मोनान एकवट सांबाळ म्हजो संतोष तुमी भरपूर करा म्हजो संतोष तुमी भरपूर करा स्वार्थाक पडून वा पकळ दौलते खातीर दौलत पकळ दौलते खातीर कसलेच तुम्ही करिनाका तुम्ही करिनाकात बगार खालत्या मनाची जावन हेरा तुमचे प्रास चड बरे म्हूण तुम्ही लेखा कितें ऐका कितें म्हणटा तो हेरा तुमचे प्रास चड बरी म्हूण आतां हांवें कितें सांगचें तुमी म्हज्या प्रास चड बरी अशें आमी सांगचें हांगा बसले ह्या फुडा देखून त्या इन्नर रितींत आमकां असलें एक जीव आमचो भरोवन गेला कितें आमी पयलें कशें हांव पावलो भशेन तें हांवें आतां कुर्सायलां तें हांवें काण सोडलां हांव आतां जियेतां तातूंत न्ही सोम्यातय हांव जियेतां आज म्हाका अशें भोगो जाय ही म्हजी भाव भयणी म्हज्या की कितली बरी म्हज्या की बरी अशें जाताना मात्र ह्या सोम्या आमकां रावोंक जाता जुवांचो शुभवर्त जुवांचें पयलें पत्र आवस्वर 1:4 कितें म्हणटा जुवांव तें कितें म्हणटा पळया तुमचो संतोष भरपूर जावच्या भरपूर देखून फिलिपी घरां बरयल्या पत्रांत आवस्वर 1:9-11 आमी परत तें उतर आमी आयकुया पळया तुमचो मोग चड आनी चड वाडो जाणवायेन सारके समजणेन तो तुमचे थंय भरून ओमतो जे कितें उत्तम ते तुमचे मोन ओडू पळया जे कितें उत्तम आसा ताका तुमचें मोन ओडू हेंच म्हजें प्रार्थना अशें क्रिस्त येता तो दीस पर्यंत तुमी नितळ आनी निरपराधी जावन आसा जाय क्रिस्त येता ना तुमी नितळ आनी निरपराधी तुमी आसा जाय आनी जेजू क्रिस्ताचे कुमकेन देवाची महिमा आनी स्तुती वाडोवच्याक नितीवंतपणाच्या फळांनी तुम्ही भरून ये जाय हीच म्हजी आशा कसली आशा तुझा हांगासर आतां पळय स्तुती आराधन कशें चलता सकाळींची स्तुती कशी चल्ली सदां वयमू पयलें कशें आसलें कितलें गी आतां हें वाडोवन येता गी ना आमच्या जिणेंत वाडवळ आयली वयमू ही वाडवळ कशें दावीद पळय सोम्याच्या मंदिरांत ताणें रावोंक कशी वेली पयलें दावीद कसो आलो आमकां सगळ्यांक कळीत आसा वय हांगा आसलें हर एकल्यांक कळीत आसा दावीदाची जिणी कितें म्हूण तो पातकान पडलो उपरांत तो निराश जालो आनी उपरांत ताणें चिंतलें हो संवसार म्हाका खोयर संवसाराची ग्रेस्त कळ्ळी म्हाका नाका संवसाराची सोबाय म्हाका नाका संवसार म्हाका नाका संवसार म्हाका समाधान दिवंक शकना सर्वेस्वाच्या मंदिरांतच हांव रावतलो म्हूण ताणें निर्धार घेता आनी तो बरयता कितें बरयता किर्तन 20:7 वळू 4 आमी आयकुया Psalm 27:4 सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता तेंचा हांव वात्रयता सगळ्या म्हज्या जिवितांत या फुडा सगळें म्हजें जिवीत तुमी जर त्या देवाचें उतर आयकून जेजूच्या मोगांत आसा जाल्यार तुमी सगळें तुमचें जिवीत या फुडा सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियळ करूं आनी कोणा ताचें मंदीर खंयचें
आमचे ही कूड या मंदिरांत असो नियाळ जाय मगाच्या आज आमी हांगा सगळे हॉलांत बसून आसा जाल्यार आमी एका मनाची जावन खलत्या मनाची जावन आज आमच्या पळ्यांनी या मंदिरांत सोम्याची स्तुती जाता की ना हें आशेलो दावीद पळया सामुएल हन्नाक दूख आशिल्लें वैगिनी हन्ना रडोन आशिल्लें वैगिनी हन्ना रडोन आसतना दुखीत आसतना ताणें कोणा कडेन आसरो सोदलोय खंय आसरो सोदूना ती कितें करता सर्वेस्परा मुखार तिचें दूख ओमतिता आनी सर्वेस्परा मुखार दूख ओमतिता आनी ती सर्वेस्पराक मागता तूं म्हाका एक पूत दिशी जाल्यार हांव जिणीभर ताका सर्वेस्पराक समर्पितली म्हणटा आनी ह्या वेळार तिचें दूख गेलें गिना तुमच्या जिवितांत दूख आसा सर्वेस्पराक सोम्या मुखार दवरा सोम्याक सांगा तुमचें दूख पयस येता एक दखलो पळय सामुएलीचें पयलें पुस्तक अवस्वर 1:11 वास सामुएल फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 1:11 तिणे अशी एक आंगवण केली दळपरांच्या सर्वेस्परा तूं तुजे साकरणेचे दळदेरपण पळयतय जाल्यार तूं म्हजो उडास करताय आनी तुजे साकरणेचेर विसर घालिनय जाल्यार आनी तुजे साकरणेक एक पूत जल्मसो करशी जाल्यार हांव ताका ताची जीणभर सर्वेस्पराक भेटयतली म्हाका हें उतार आयकत आसतना अशें बघता आमच्या जिवितांत पळय मनीस कितें करता पळय पयलें मेळटा मुसर हें तुका दिता हें तुका दिता हें ताका दिता हाका दिता म्हूण सांगता वय मू सगळें आमचें जालें म्हणटना सिस्टम जाली म्हणटना मागीर तूं कांय ना कांय तूं वच जायत गी बरें जाता गे म्हाका चाबा आमकां जावं परत तें कळीच जायना पूण 20 आनी 8वी वळ कितें सांगता पूत दिलोच तूं तिका पळया पूत जालोच तूं आतां पूत जालो म्हणटा ती बदलली गी कित्याक तिणें पयलें सांगिल्लें हांव तुज्या वो पूत एक पूत म्हाका दिशी जाल्यार हांव जीणभर ताका तुज्या सेवेन भेटयतली म्हूण सांगिल्लें आतां तिका पळय कसलो बोवार्थ थंय एक भरोसो ना त्या वेळार थंयसर भरोसो ना एक पूत जाल्यार ती पळय कशी भरोसो मागता पळया कोणा कडेन सांगना सर्वेस्परा मुखार सांगता आनी सर्वेस्परूच ताका एक पूत दिता आनी उपरांत कितें वास 20 आनी 8 देखून हांवें ताका सर्वेस्पराक भेटयला आपले जीणभर तो सर्वेस्पराक भेटयलेलो जातलो आनी थंय तांणी सर्वेस्पराचें आराधन केलें जीणभर सर्वेस्परा भेटयलो गिना देखून हांगा दावीद जीणभर सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो आज हें उतर तुवें आनी हांवें घट्ट तरी जाय ह्या फुडें आमच्या जिवितांत खाली सोम्याक सर्वेस्पर म्हळ्यार पयलें सर्वेस्पर हांगा सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो म्हळ्यार सोम्याच्या वाटेंत रावचें सोम्याची वाट सोडून वयचें न्ही सोम्याच्या मंदिरांत म्हणजे देवाचें हें मंदिर ह्या मंदिरांत सोम्याकच महिमा जायचें पळया किर्तन 16 8 आनी 9 आयकुया किर्तन 16 8 आनी 9 सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदेंच हालसो ना देखून म्हजें काळीज उल्लासता म्हजें काळीज उल्लासता म्हणटा पळया कित्याक म्हणटा हांव म्हजी नदर सोम्याक सर्वेस्परा थंय दवरता देखून आज हांव उल्लासता आज हांव ही सांगूंक शकता आज हांव उल्लासता कित्याक संतोसता कित्याक कश्ट आसूं दी पिडा आसूं दी कितें आसूं दी तें देगेक मुखार कोण जेजू आनी कितें मुखली वळ वास म्हजो आत्मो संतोसता म्हजी कूड लेगून सुरक्षीत विशय घेता सुरक्षीत मोगाच्या भावा भयणीनो सुरक्षीत बस सांगल्या भशेन न्ही कूड आत्मो उल्लासता तुजी कूड लेगून मागीर संतोशान उल्लासता पळया न्ही देखून धर्म कृत्य आवस 2:25 आनी 20 आनी 6 वास ऍक्ट चॅप्टर 2:25-26 थंयसर कितें म्हणटा पळय हांव ताजे विशयान उलोवन दावीद म्हणटा सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटस हांव केदींच हालसो ना पळया मोगाच्या हें उतर आसा वय मू तो कित्या पासो सांगता पण एकले कोणी सांगा पळया हें उतर वो इतल्या धैर्यान कित्याक सांगता कित्या पासो सांगता कित्याक म्हळ्यार ताचो जीव मरणांतलो सोम्यान वाटयला म्हजो जीव सोम्यान मरणांतलो वाटयला देखून तो सोम्या सव्या रावूंक सोदता किर्तन 50 आनी 6 वळ 13 ऐका मरणांतलो म्हजो जीव म्हज्या सोम्यार वाटयला देखून तो ह्या फुडा सोम्या सवे रावूंक कशी व्हरता कित्याक आनी कोणूच तुजो म्हजो जीव वाचोवंक शकना केवल सोमी मात्र किर्तन 50 आनी 6 वळू 13 कित्याक मरणांतलो म्हजो जीव वास
तुवें वाटयलोय तुवें वाटयलोय. हांव आदलोन पडना जावच्या म्हजे पांय सांबाळलय. कसले घडीता तुम्ही उडास करा तुमच्या जिवितांत आयिल्ली. आता म्हज्या जिवितांत सांगल्यार तुमकां आतां काणये भशेन जायत. कसली घडीता उडास दवरा. मरणाक वयची वाटो कितल्यो आशिल्ल्यो म्हज्या जिवितांत कितल्यो वाटो. एका गेले तर जानेवारींत तुमी म्हज्या मोड्या बळयचे आशिल्ले जाणात तुमी. त्या परिस्थितींत म्हज्या सोम्यान म्हाका बचाव केला. देखून आज हांव इतल्या संतोशान आसा. म्हजो आत्मो म्हजी कूड आज त्या सोम्याक हांवें दिल्या. बेश्टेनी दावीद बेश्टेनी तसो जीव वांस आयला देखून तो सर्वेस्पराच्या घरांत रावून कुशी वरयताले पळया न्ही. आज आमकां हें कळत जाय. हर एका मनशांक एक ना एक तराचे अनवर आयल्या ना. कितल्या जाणां आज सकाळीं म्हाका आयकूंक मेळ्ळें जो एकल्या भावाक अशें गाडी एक्सिडेंट जावन कशें कितलें जालां वय परत ब्रेस्तार हांव हांगा गेल्लो कार्नाड गेल्लो दनपारां हांगा रेतीर जावन इल्लें सामान हाडून गेल्लो. फाटी जाल्यार वांगत तो त्या टर्नार देवणेर 2 बायकां मुखार कळ्ळें रक्ताचें वाळतें पळोवन म्हाका वळ्या न्ही आमचो जीव राखला. हांवें गेल्लो स्कुटीर लंबाय तोय मुसो हांगा फाटी मुसर लायन लावल्या गाडयेची. हांव कितें गेलो मुखार येता थंय पळोवन फिट्यान पिटो जाला सगळें रक्ताची वाळ जाल्यात. आमकां राखलां ना. कसल्या एक्सिडेंट आमकां एक्सिडेंट जावं ना जावची सुकयलां ना. म्हाकाय जाल्यां जायते फाटी एक्सिडेंट जावं ना ते पूण जावची सुकयल्यान राखलां ना. पोरांका फोडटाना कोणें राखलें म्हाका. पांय दिसर पडलो पळय कोणें राखलें. ताणें राखलें. अच्छा पयलें पत्नी गुंडये पडटना कोणें राखलें. तर आमकां हर एक राखता कोण. तो राखता मगाच्या भावा म्हणून पळया. किर्तन देखून म्हणटा किर्तन 73:28 वाच. किर्तन 73:28. पूण पळया पूण देवा सरशी आश्चेंस म्हजो संतोष. देवा सरशी आश्चेंस म्हजो संतोष. सर्वेस्परा देवाक हांवें म्हजो आसरो करून घेतला. सर्वेस्परा देवा म्हणजे सोम्याक हांवें म्हजो आसरो करून घेतला. तुझे कृत्य हांव परगडतलो. तुझी कृत्य हांव परगडतलो. दाविदान परगड केली गी ना. आज आमी परगड करीजे. आमी परगडतलो. आनी मुकली वळू जालें गे. कितली वळ वाचली ती 28 न्ही. तित परत वाच. पूण देवा सरशी आश्चेंस देवा सरसी आश्चेंस म्हजो संतोष. पुरो देवा सरसी आश्चेंस म्हजो संतोष. हो संतोष आसा की तुमकां. जर आसा कोणें म्हणा पळय ती खंडीत देवा सवंत हांगाय आसतली थंय आसतली. केदनांच गुंची नात. तुका कितें अनवरां येवन दीत मोगाच्या भाव. खंयच्या तूं फातकांत पड या आनी कितेंय जावन तुका कोणी कितें म्हणून दी तूं खंडीत गण्य करिना ताचें. कित्याक हांव सोम्या सवें आसा. हांव सोम्या सवें आसतलो. म्हज्या अनवरांतलें म्हज्या पिड्यांतलें अनवरांतलें कश्टांतलें दुखींतलें निरसपणांतलें कोणें राखलां मोगाच्या भावा भयणीनो. कोण राखूंक शकता. देखून म्हणटा देवा सरशी आश्चेंस म्हजो संतोष. हांगा आसलो संतोष म्हाका खंय ना आतां. न्हीच कित्याक ही जीण आहा पळय त्या सोम्याक कितली आमी वेळ करतल्या पुरोगी आमच्या जिवितांत. आतां हांगा उतार दिता आमी एकामेका सांगता हांगा आतां उसारता थोडे फाटी जायत ती घडिता. पूण तुमच्या जिवितांत जायत ती घडीत आसात ती तुमी कोणा उसरावंक जायना. तुमी सांगल्यार जावं पुरो. पूण आसात की ना. आसात हर एका मनशाचे आसात. देखून मोगाच्या भावा म्हणून फिलिपी घरां बरोवन सांपल 3 धांत ती 10 म्हळ्यार ती म्हणून मात वास. फिलिपियन चॅप्टर 3:10 वास. ती वट्टूक आसा ते सकयल सांगता वास. क्रिस्ताक हांवें वळखत जाय आनी ताच्या जिवंतपणाची पदवी हांवें भोगी जाय म्हूण म्हजी आशा. ताच्या कश्टांचो वंटली जावन ताच्या मरणा पर्यंत ताचे सारको हांव जायन जाल्यार. ताच्या सारको हांव जायन जाल्यार मेल्ल्यांतलो हांव पुनर्जीवन जातलो म्हूण म्हजो एकच बरवसो. एकच म्हजो बरवसो आनी आशा ही आशा. एकच म्हजी आशा. एकच म्हजी आशा. म्हज्या जेजू सवें सदांच रावची. एकच म्हजी आशा. एकच म्हजी आशा. एकच म्हजी आशा. जेजू सवें सदांच रावची. एकच इत आशा ह्या फुडें हांगा आसले आमची आसूं दी. आनी उपरांत कोण येवचे तांकां मागीर तुमी सांगा तुमी जेजू रावा म्हूण सांगा. आमची हर एकल्याची आशा जेजू सवें. कशें जेजूक हांवें पळय जाय. जेजूक हांवें मेळत जाय. जेजूक हांवें आयकत जाय. जेजू कडेन उलय जाय. जेजू संगी बस जाय. जेजू सवें चल जाय. जेजू संगी राव जाय. जेजू सवें जेजू सरशी न्हिद जाय. ताच्या वाटेन चल जाय. ताचो फाटलाव करी जाय. जेजू खातीर जिये जाय.
जेजू खातीर मोर जाय, ताच्या मोगांत आसा जाय, ताच्या कुरपेंत वाडा जाय, ताची काकूळत आपणाय जाय, ताचें बेसांव जोडी जाय. बापा तुजें बेसांव दी, जेजू म्हाका करपा दी, आत्म्या संगी जियोंक म्हाका आदार तुजो दी. बापा तुजें बेसांव दी, जेजू म्हाका करपा दी, आत्म्या संगी जियोंक कांतार म्हळ्यार कितें तुमी म्हाका एक सत सांगा पळया. आत्म्या संगी जियोंक म्हाका आदार दी. आत्म्या संगी तुका जियोंक आदार दिताना तुज्या कुडीन तुका जियोंक आदार तो दिता की ना? आत्मा खंय आसा? त्या जाल्यार तो कूड राखता की ना? म्हाका हें पयलें कळीत आतां ह्या आत्म्यांत हांव जियोंक कशें व्हरता, न्हय कुडींत. कित्याक हांव आत्म्यांत जियेता, तुमी आत्म्यांत जियोंक कशें व्हरता तर तुमची कूड फिट्ट जातली मोगाच्या भाऊ. कित्याक देवाचें मंदीर केलें अस्कत गी. आमकां कळीत ना गी. देवाचें मंदीर इतलें बळवंत की कोणें सालोंक जायना, आला ना तसलें. सकाळीं भावान आयकलें, तुमी खाण उडयल्लो फातर जाला, मुल्या फातर, त्या फातरा वरवीं आमकां आज सोडवण मेळ्ळ्या. आनी आमी दुसऱ्या फातरा सोदता. तो फातर गी, वो फातर गी. तो लोकांक कितें जालें, तांकां कोयर म्हणटा दिसलें, वय मू जुदेवांक तो एक कोयर. पूण आमकां जाल्यार जिविताची वाट जालो तो. पळया गलेशियन चॅप्टर 2:20 ऐका. गलेशियन चॅप्टर 2:20 ऐकूया आमी. क्रिस्त सवे म्हाका कुरसायला, हांव आतां जियेता तो हांव न्हय. बेश्टें म्हणटा की क्रिस्त सवे म्हाका कुरसायला, कसलो खटूर तो आसलो वय मू, पूण ताणें तें सगळें पाठ केलें आनी सोम्या खातीर जियोंक ताणें खुशी व्हेली. कित्याक आतां कळीत जालें, संवसार म्हाका हें समाधान दिवंक शकना. हांव हे दीस नासान वेतलो. आतां म्हणी तरी सोम्याक हांवें पाटलाव केलो जाल्यार, सोम्याक हांव सोम्या सवे रावलो जाल्यार खंडीत हें म्हाका जिवीत मेळटलें म्हणल्यार बरोसो. आनी वाच मुखार. पगर क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. रक्त मसान हांव जियेता ते जिवीत म्हजो मोग केलो आनी म्हजे पासत आपलीच बेटोवणी केली, त्या देवाच्या पुताच्या भावार्थावरी हांव जियेता. रक्त मासावर म्हणे जियलो तो नास, पूण देवाच्या पुता जेजू क्रिस्त माच्या भावार्थ दवरल्या वरवीं ताणें ताका जिवीत दिल्लें म्हणटा खाणगेर स्विकार केलें की ना. आज हांवें आनी तुवें अशें स्विकार करचें. तिमोथीचें दुसरें पत्र अवस्वर 2:11-12. 2 तिमोथी चॅप्टर 2:11-12. क्रिस्त सवें आमी मेल्याव जाल्यार क्रिस्त सवेंच आमी पुनर्जीवनपण जातलें. ही सांगणी निजायकी सारकी. आमी ताजे सवे मेल्याव जाल्यार ताजे सवे जियेतल्याव. अखेर पर्यंत थीर रावूं जाल्यार ताजे सवे राजवड करतल्याव. अखेर पर्यंत आमी थीर रावूं जाल्यार ताचे सवे राजवड करता. पूण आमकां एक प्रयत्न करूं का सांगा. प्रयत्न फडा दे साबाळा नुंगा बार दुमटा खांदळान जे गाद आसा. चिंत्या पारय म्हणटा, साबाळा पारय वय मू, लोंगडाची बारय गिळूंक जाता. त्या जाल्यारय तो म्हणटा, तो सांगसोलो म्हणटा, तें तूं प्रयत्न कर, तें तुका जातलें. पूण हांगा कितें म्हणटा, आतां ही पारय म्हळ्यार कोण? जेजू. जेजूक तुका स्विकार करूंक जाता, जायना म्हणून जाता, पूण तुवें प्रयत्न करीजे म्हणटा. पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 4:1-2. 1 Peter chapter 4:1-2. क्रिस्तान आपले कुडीन कश्ट असल्यार तुम्ही त्याच मनोभावान घट रावा. कारण कुडीन कश्ट असता तो, कुडीन कश्ट सोंसता तो पातकाक पाठ करता. तुमचे उरलेली संसारी जिणी येदोळ जाल्ली कंत करनाकात. आनी उरलेली जिणी कुडीच्या खोट्या वडण्या प्रकार सला नासतना देवाचे कुशे प्रकार जियोंक तुम्ही प्रयत्न करा. काल जाल्लें घडी चिंतून आज रडा नाकात. आनी म्हाका एक जिवीत आसा म्हणलो बरोसो जेजू ते रावतना वो बरोसो मेळटा म्हणलो बरोसो दवरा. कित्याक रोमन 8:17 कित्याक म्हणटा, रोमन 8:17, आमी देवाची भुरगीं मोगाच्या भावा भयणीनो, देवाची भुरगीं म्हणटल्यांनी त्या देवा सवे म्हणजे सोम्या सवे कसो सोमी आसा तशें आमी जियोंक आसा. वास आमी देवाची भुरगीं जाल्यार ताच्या दायजाचे वारीसदारी वय. तितलेंच न्हय, क्रिस्त सवे देवाच्या दायजाचे. पण क्रिस्त सवे हर एक क्रिस्त सवे, हर एक क्रिस्त सवेच. क्रिस्त सवे
देवाच्या दायजाचे हा. सहवारीसदारी आम्ही पळ्या देवाच्या दायजाचे 6 वारीसदार आम्ही आमकां कसले एक भाग पळ्या मगाच्या भावा भयणो संवसाराची आज तिसो वांटो मेळना जाल्यार तितल्यान ती गेले वैगी ना जाय गे आमकां संवसाराची जास्तीचो वांटो आनी पयले जावं आसा अशी आशिल्ली वय जावं ती आशिल्ली सांपावलो आशिल्ली की ना अशें आशिल्ली पूण हे मेळ्ळ्या मागीर दाविदाक आशिल्ली की ना आशा जेजू मेळ्ळ्या उपरांत दाविदाक मागीर ताची आशा जाली की जाकेबाक आशा आशिल्ली की ना जेजू मेळ्ळो मागीर ताका ती आशा जाय पडली कांट दिवन सोडलें पुरा आतां तुमी म्हणून ब्रदर तुमी काले म्हणटा तशें म्हणून हांव सांगा ना जाकेबान सांगलां की ना अर्द वांटो दुरपळ्यांक आनी कोणा लोक सांगलें 4 वांटो ताका उरलो कितलो एकच वांटो मागीर गरजे कितें काय च्या पिवो काय इल्लेशी बिस्कीट हाडून घे खाले खावं म्हज्या बरी आतां तशें ओ संतोष मगाच्या भावा भयणो रोमन 6:5-6 पळया जेजू सगळें आसतना कसलो संतोष आसा पळया घट्ट तुवें जेजू धरला जाल्यार मागीर तुका खंयचित खाती मुखार येना मागीर वय कितें पळया कित्याक तो मेलो तशें रोमन 6:5-6 ताचे सवे एक जावन आमी मोरो जाल्यार ताच्या जिवंतपणान ती आमी भागीदार जातल्या पातकी कुडीचो नाश करचे खातीर आनी ह्या फुडा आमी पातकाचे गुलाम जायना जावचे खातीर सांगले न्ही या फुडा आमी पातकाचे गुलाम जायना जावचे खातीर जायना जावच्या खातीर आमचे आदले सैम क्रिस्त सांगात आमी कुर्सयला सांगात आमी कुर्सायला म्हणटा सांपल आज तुका आनी म्हाका हें उतर आज म्हाका तुका आमी पाटलें सैम सांडीत जाय आनी पातकाचे गुलाम आमी जावचे न्ही बगर क्रिस्त सवे आमी रावत जाय 8 आनी 11 वळू आसता न्हू तूं आमी क्रिस्त सांगाता मेलाव जाल्यार तशेंच क्रिस्त सवे जिवंकी पावतल्या म्हूण आमी सत मानता क्रिस्त मेल्ल्यांतलो जिवंत जाला तो परत्यान मरना म्हणून आमी जाणाव मरनाक ताजे वयर ह्या फुडा कसलीच पदवी ना तो मेल्ल्यान ताजेर पदकाक कसलोच अधिकार ना कसलोच पदका ताजेर अधिकार ना तर आज आमी क्रिस्ता सवे आसले आमकां पदकाक आमचे वर अधिकार आसतले आमी क्रिस्त सवे नातल्या वेळार ज्या पदकान पडटले पूण आतां क्रिस्त सवे आमचें जिवीत बांदून हाडटाना आमकां पदका पडोवंक आमकां संदर्भ आसा कोण आसा आमचे सवे क्रिस्त आमचे संगत आसा आनी क्रिस्त सवे आमी जिवन आसा पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 4:13-14 आमी आयकुया पळया क्रिस्ताच्या कश्टांत आज आमी आनी तुवें भागीदार जावंक आसा काल अशें न्ही कश्ट आयले म्हणून आमी निराश जावन धांवचे न्ही कसले कश्ट आयल्यार क्रिस्ता खातीर आमी झुजत जाय मोगाच्या भावा भयणो आयकुया क्रिस्ताच्या कश्टांनी तुमी वांटेले जाल्यार देखून तुमी उल्हास पावत जाय उल्हास तुमी पावत जाय आज तुमकां कश्ट येता जाल्यार उल्हास पावा आज तुमकां काही इल्ली दूख येता जाल्यार उल्हास पाव समजा तुवें कितली दूख सोंसल्या ते कुर्साचे तो ताका मारल्या बळे ते जडमाताचे मार तुमी पितून पळयलां की ना तें पळयलां मू तुमचे आतां पिंतूर पळयचें म्हणना तुमच्या गमानाक येता की ना तर तितले मार सम्या तुवें तितलें दूख सोंसलें जाल्यार आज आमकां इल्लीशी दूख आसा जाल्यार सम्या हें आमचें भागस म्हणून जें आमचें भाग हें आनी मुखार ताची महिमा प्रत्यक्ष जावचे वेळी तुमी आनीकी चड संतोष बघून दादोशी जातल्या तुमी दादोशी जाता पळया न्ही कितले बरें एक उतर पळय आमकां दादोश आमी क्रिस्त सवे दादोशी कश्ट आसून दीत येवन दीत निंदा येवन दीत आसा न्ही सांगता न्ही कितें तूं कितले क्रिस्ता खातीर तुमी तुमकां कितें आयकूंक मेळटा तुमी बागी वय मू मातेवाच्या शुभ वर्तमान अवस एक वळू आस मातेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 5 वळू 11-12 न्ही म्हजे पासत पळया जेजू म्हणटा म्हज्या पासत तुमकां अकमान सोसूंक दगदणे बगूंक आनी सहतरांची आयकूंक मेळ्ळ्या रे तुमचेर आड उलयतात ते आयकूंक मेळत जाल्यार तुमी कितले बागी संतोषाने उल्हास पावा कित्याक सर्ग राज्यांत येतेश प्रतिफळ तुमकां तयार आसा पळया मगाच्या भावा भयणो ही धादोसकाय आमची हर एकल्यांची ही धादोसकाय हांगा जावंक पळय इल्ले कश्ट आसत इल्ली पीड आसात केदळ म्हणसर नेंगी केदळ म्हणसर परमनंट आसा की ना इल्लोच आसता पूण तांतू आमी ज्या सोम्याचेर विश्वास दवर रावल्यार हे कश्ट हे दीस परिहार जातात की ना कश्ट परिहार जातात आनी सोम्या थंयसर आमकां संतोशान जेवंक मेळटा न्ही संतोष मोजो वर्तो सोमिया तुज्या घरा रिक्ता पळय वो संतोष थंयसर रिक्ताना फिलिप्पी 3:8 वास कित्याक ताच्या एकवटांत रावचें सड्ड गरज संपूर्ण एकवट क्रिस्ता थंय वास फिलिपियन चॅप्टर 3:8 कित्याक जेजू क्रिस्ताक म्हज्या सोम्याचे वळखीच्या अत्युत्तम फायद्याक सरी केल्यार
सक्कडी एक लुकसाण म्हूण गड लुकसाण म्हणून हांव लेखता. हांव लागता कित्याक पावल तसो आज आमचे जिवीत अशेंच आसा हे संवसाराचें कितें म्हणल्यार आसा पळय हें लुकसाणच म्हण आमी चिंतीचें हे आमचें न्हय म्हणल्यार तें चिंतप आमकां हेजें त्या दाडा मात्र सोम्या सव्या रावंक जाता आनी मुखार ताजे पासत आं. सर वस्तूंचो नश्ट हांवें भोगला बोगला आनी तो कोयर म्हूण हांवें लेखला. पळय सांपरो काले म्हणटा कोयर म्हणटा आज जेजू ताका मेळ्ळा जाल्यार पळय जेजू मेळ्ळ्या उपरांत तो कितें चिंता संवसार म्हाका खोयर म्हूण लेखला कारण कारण क्रिस्त म्हाका मेळा जाय क्रिस्त म्हाका मेळो जाय ताजे लागीं म्हजो एकवट जाय ताचे लागीं म्हजो एकवट जाय जाय म्हूण म्हजो आं. एकच शेवट. एकच शेवट पळया मुखाच्या भाव म्हणून कोलोसे 3:1-4 जाली कितें लास्ट म्हणसर नियमशास्त्राक आं. विधेय जाल्ल्यान म्हाका लाभता तसले म्हजेच म्हणलेले नित्यवनपण ना आं. बगर म्हजे नित्यवनपण क्रिस्ताचे दवरल्या भावार्थ उद्देशी म्हाका मेळता. ह्या भावार्था उदेशी आमकां कितें मेळटा नितीवंतपण भावार्थ देखून म्हणटा न्ही की सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर तूंय बचाव जातलोय तुजे घराणेय बचाव जातलें. आयकुया ऍक्ट 16:31 धर्मकृत्यां अवस्वर 16:30-1 ताणें म्हणले सुम्या जेचेर भावार्थ दवर भावार्थ दवर तवळ तूं बचाव जातलोय आं. तुजे घराणेय बचाव जातले. पळया न्ही की तूंय बचाव तुजें घराणें बचाव कोणाचेर भावार्थ दवरतना देखून त्या सोम्या सवे जी जे सोम्या सवे राव जे सोम्याक आयक जे म्हणलो अर्थ वो ताच्या सवे रावतना ताच्या संगी बसतना ताच्या संगी हर एका वेळा ताच्या संगी तूं न्हिदेंत या पळय तूं सोम्या सवेंत आसतलोय. तुका पयल्या खंयची खंयची स्वप्नां येतल्यार तूं बरी स्वप्नां आयल्या तुका मागीर तुका सोम्या सवे आसतना तूं सोम्याची स्वप्नां पळयता सोम्यान तुका मुखार येतलो वैकिनी पळय हे सगळो अनुभव आतां हांव खर नासा देखून तुमकां मुखार दवरत इतलेंच. एका काळाक कितें आसतालें कशें जातालें आज तें जायना आज सोमिन्स कित्याक वो मोग सोम्याक तूं चिडकत आसतना कित्याक जो आमचें पयलें पत्र वस 2:5 आनी 6 कितें म्हणटा का आमी देवा सवें जियेता म्हूण आमकां खात्री आसा ही खात्री तुका आसा जाय हांव सोम्या सवें आसतलो आनी सोम्या सवेंच आसतलो सदां काळ म्हणली ही खात्री. 1 जॉन 2:5-6 पूण जो कोण उतराक पाळो दिता ताजे थंय देवा समोग निजायकी संपूर्णतेक पावला. हाचे वरवीं आमी देवा सवे जियेता म्हूण आमी देवा सवें जियेता म्हणून आमकां खात्री मेळटा. आमकां खात्री मेळटा. मेळ्ळ्या तुमकां खात्री खात्री मेळ्ळा जाल्यार छत्री न्ही खात्री म्हळ्यार एक विश्वास विश्वास तुजो दवर सोमियाचेर तुज्या सोमी तुका राखतलो हें तूं असलो विश्वास जाणा जा विश्वास असलो विश्वास देखून तुमची पळया कूड आसा पळया ती संपूर्ण त्याला फातकाक मरोंक जायची ह्या पडा आमची कूड संपूर्ण रोमन 8:10-11 पळया रोमन 8:10-11 ही कूड फातकाक मरोचे संवसाराकच मरो जाय ही कूड. आनी क्रिस्त तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार तुमची कूड पातका निमती मेला तरी देवा थंय तुमी नित्यनपण जोडला देखून आत्मोस तुमकां जीव दिवपी सकत जाता. आत्मोस आमकां जीव दिवची सकत जाता. तितलेंच न्हय तितलेंच न्हय जेजूक मेलांतलो उठयल्ल्या देवाचो आत्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार जेजू क्रिस्ताक मेलांतलो उठयलो देव त्याच आत्म्या उदेशी तुमच्यो विनाशी कुडी नव्या जिवन भरतलो. नव्या जिवान तो भरतलो. जर क्रिस्त सवे आमी आसाव क्रिस्त सवे आमी कित्याक मेल्या जाल्यार क्रिस्त सवेंच आमी पुनर्जीवन पण जातले आनी क्रिस्त सवे आसतले आनी वयमू देखून ह्या संवसाराक आमी पयस करचे त्या जाला मा जाता ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು ಕಿವಿ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು ಕಿವಿ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನೂ ಇಲ್ಲಣ್ಣ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನೂ ಇಲ್ಲಣ್ಣ
ಈ ಲೋಕವನ್ನ ವಸ್ತುಗಳನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡಯ್ಯ, ಜ್ಞಾನ ಮಾನ ಗೌರವವನ್ನ ಆಶಿಸಬೇಡಯ್ಯ. ಈ ಲೋಕವನ್ನ ವಸ್ತುಗಳನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡಯ್ಯ, ಜ್ಞಾನ ಮಾನ ಗೌರವವನ್ನ ಆಶಿಸಬೇಡಯ್ಯ. ಹೊನ್ನು ಮಣ್ಣು ನೀನು ನಾನು ಹೊತ್ಕೊಂಡು ತರಲಿಲ್ಲ, ಬಟ್ಟೆ ತಟ್ಟೆ ಜಾಗವನ್ನ ಹಿಡ್ಕೊಂಡು ಬರಲಿಲ್ಲ. ಹೊನ್ನು ಮಣ್ಣು ನೀನು ನಾನು ಹೊತ್ಕೊಂಡು ತರಲಿಲ್ಲ, ಬಟ್ಟೆ ತಟ್ಟೆ ಜಾಗವನ್ನು ಏನು ತರಲಿಲ್ಲ, ಏನು ಕೊಂಡು ಹೋಗೋದು ಇಲ್ಲ, ಎಲ್ಲ ಇಲ್ಲಿ ಬಿಟ್ಟು ಹೋಗ್ತೇವೆ. ವೇಮು ಏನು ಸತ್ಮು देखो आता फिलिपिगारा बरेल्या पत्रांत वाचवा 3 ती 11 वेळो वास रावयले म्हणजे 10 वेळेंत रावयले थंय तान मुखार वास पडले. क्रिस्ताक हांवें वळखा जाय, क्रिस्ताक हांवें वळखा जाय आनी ताच्या जीवनपणाची पदवी हांवें भोगे जाय म्हूण म्हजी आशा. म्हजी आशा परत वास क्रिस्ताक हांवें वळखा जाय, क्रिस्ताक हांवें वळखा जाय आनी ताच्या जीवनपणाची पदवी ताच्या जीवनपणाची पदवी हांवें भोगे जाय हांवें म्हूण हांगासर भोगी जाय. ही म्हजी आशा, पावलाची आशा आसली. ही आज आशा आमची जायचे, हांगासर आमी ती पदवी बगी जाय. देखून सुरू हांवें मागण्या करता सांगलें न्ही, सरस्परा देवा तूं आदी आसुल्लोय आतां आसाय आनी फुडें येवचो तूं एकलोच थंयचो तुज्या हातांत तुजी सगळी पदवी तूं हातांत घेवन तूं राजवट चलोवंक लागलाय. त्या राजवडकेक हांवें तुवें पावोंक जाय, आनी ह्या राजवडकेक पावोंक जाय जाल्यार आमी काल जेजूस हांवें आसल्यार मात्र ताका आयकल्यार मात्र आमी वचून पावता, आनी उरलें खंयचिंत केल्यार मोगाच्या भाव आमकां जावचें ना. रेव्हलेशन चॅप्टर 24-5 उगडापणाचो बुकावो स्वरे 20:4 आनी 5 आमी आयकुया. क्रिस्ता सवे आमी हांगा आसाव जाल्यार क्रिस्ता सवे उपरांत आसतले. हांव पळया बेगिनी पळया वास. उपरांत हांवें थोडी शियासनां पळयली, पळया थोडी शियासनां पळयलीं. न्याय करूंक नेमलेले तांचेर बसलेले, जेजूक साक्ष दिवन देवाचे उतार प्रगट केल्ले खातीर शीस कापुल्ले. पळय हांगा शीस कापुल्ले खंय आसात पळया. तांचे आत्मे हांवें पळयले, पळया तांचे आत्मे हांवें पळयले. वय मू हांगा कश्ट आयिल्ले, कश्ट दिल्ले, जीव काडले, पत्रायिल्ले, करवंतान कातरले, हे सगळ्यांचे एक प्रतिपळ पळय कसो थंय हांगा कश्टान ते भागीदार जाले आनी थंयसर तेचे आत्मे हांवें पळयले. ताणें ते मनजातीक जावं तिचे मुर्तीक जावं आराधन करूंक नासलेले. पळय हांगा आमी कितें करता, आमी हें पुरा उपस्थित आमकां आयको मेळटा, बरें मेळटा आमकां, पूण आमकां स्विकार करूंक नाका. पूण हे सगळे हांगा इन्कार केल्ले. तशेंच तिचो गुर्त आपल्या कपालार वा हातार घेवंकी ताणें इन्कार केल्ले. पळया इन्कार हांगा केल्ले न्ही, आमच्या हातार कपालार आनी खंय आंगार थंय हांगा आमी कांतोन आसाव. एक पटी कांतयल्यार कापोरच्या विक्रमा बरें सांगलें न्ही, कांतयलें कांतें दुखलां तें घरें रडटना कित्याक तितली दूख आसल्यार तुका कांतांक वचचें म्हणटाना तें म्हणटा खंय तो म्हणटा खंय म्हाका कांतयल्ली दुखी हांव रडना. बघा तें बरयलें मिस्टेक जालां. खे घालचेडे कात्रिना घालचे कडेन कुत्रिना जालें तुमकां बरोड आसा देखून तो रडता. एक पटी घालां मागीर तुवें जिणी रडाचें मोगाच्या भावा बिणू देवाक अर्घ दिता. एक गुर्त म्हणलो परसे वोट आसूं एक ल्हान त्या थोडे चलता तो वोट घाल्लो पळय ते उरता थोडे नाक्षर उरलो कोण सय म्हज्या कुडी गुर्तू ना भागी मोगाच्या भावा बिणू. पळया न्ही असं जाल्यार थंयसर आसात म्हणटा मोगाच्या भावा बिणू. 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 11:3 कोरिंथीकारांक बरयलें दुसरें पत्र वचप 3 वळू 11 वळ 3. पूण सर्पान आपल्या कपटीपणान हेवेक नाडले तशेंच तुमची मोनाय आड आलोचनांनी भरून पाड जातीत आनी क्रिस्त थंय सादे आनी समर्पीत जिणेत थावन तुमी पयस सरशात म्हूण म्हाका भिरांत उठला. पळया सांग पावलो भिरांत उपजाल्या म्हणटा. हांगा आमी कितले वेळ सांगता न्ही आमकां तेच भिरांत हांगा आसले आमकां हर एकल्याक भिरांत आसा जाय. आमी सोम्यातान पयस सरणो जो कितें जाल्यार सोम्यातान आमी पयस सरचे न्हय. ही भिरांत ताका त्या दाळास आसा सांग पावलो. कित्याक तो पयले सोम्यातान पयस सरलो की ना, सरले आनी तो मागीर तो शेवटलो, दोळ्याक उरडे जाले, दिश्टी गेली वय मू. पूण त्या ताणें कितलें केल्यार उपरांत ताणें कितले कश्ट सोंसल्यात आमकां कळीत आसा की ना. ह्या सोम्याच्या मोगा खातीर आनी कितले कश्ट आसल्या तो फाटीं सरलो की आज आमी सोम्याच्या मोगांत फाटीं सरूंक जाय. सोम्याचो मोग कसो म्हळ्यार खाले बायलां दिशी बरी केक काडली केली तो मोग न्ही मोगाच्या भावा भयणीनो कश्टांत वांटेली जाया.
एका भावाच्या या बहिणीच्या कष्टान तुम्ही कसे म्हज्या कष्टा वांटिले जाल्यार पळय त्याच प्रमाणे आमी एकामेच्या हांगा हर एकले वांटिले जावन तसा वय मू एन्स बरें पूण आनीक मुखार सून वचो बरा वो जाता जाल्यार मग पळया किर्तान 9:07 ऐकूया आमी पळय कोणूच आपणाची सोडवण काल सोडवण केली आमच्या क्रिस्तान मगाच्या भावा आमची सोडवण जाल्या ताच्या वरवीं सोडवण जाल्या आनी आमच्या वरवीं न्ही आज आमकां बरेंपण जाता जाल्यार ते पुरा सोम्या वरवीं सोम्यान कोणाच्या मोती घाल्यार मात्र नाल्यार ना मगाच्या भावा भयणीनो ही आमकां कळी जावन दिवास कोणच मनीस किर्तन 49:7 कोणच मनीस आपणाची सोडवण करूंक सकना आपले सोडवण्याचे मोल देवाक फारीक करूंक ताचें जायना जिवाचे सोडवण्याचे मोल खरेंच व्हड ते मनशाचे तांकी भायर दुडू दिवन सस्नाक जे अशें करूंक जायना मगाच्या दुडू दिवन सस्नाक जेवून जायना देखून जेजू म्हणटा न्ही मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत 20 वळ 20 आनी 22 आनी 23 ऐकूया मॅथ्यू 20, 22, 23 थंय जेबे देवाचे आसात न्ही थंयसर एकल्याक उजव्याक एकल्याक दाव्याक ते कितें म्हणटा जेजू आयका जेजू जाप दिली तुम्ही कितें मागतात ते तुमीच नेणात हांव पिवंक वेता ती काल्स तुम्ही पिवंक शकतात ते म्हणाले आमी सकता तो जेजू तांचे लेगी म्हणालो म्हजी काल्स तुम्ही पियेतल्यात खरे पूण कोणे म्हज्या उजव्याक कोणे म्हज्या दाव्याक बसचे ते थारोवचो अधिकार म्हाका ना ज्या कोणा पासो तूं म्हज्या बापान हे जागे दवरल्या तांकांच ते मेळटले तांकां मेळटले म्हळ्यार कशें मेळटले म्हळ्यार हांगासर तूं आनी हांव ह्या जेजू सवे रावता जेजू सवे बसता उठता जेजूच्या मंदिर म्हळ्यार त्याच्या मंदिरांतच आमी रावता भायर वचना तसल्यांक हे जागे थंयसर फावो जाला देखून आतां परत ती वळू एक दोनी उट्टू वास 10 आनी 11 फिलिपी चॅप्टर 3 10 and 11 उट्टूक वास क्रिस्ताक हांवें वळखा जाय आनी ताच्या जिवनपणाची पदवी हांवें भोगी जाय म्हूण म्हजी आशा ताच्या कश्टांचो वांटेली जावन ताच्या मरणा पर्यंत ताचे सारको हांव जायन जाल्यार मेल्ल्यांतलो हांव पुनर्जीवन जातलो म्हणून म्हजो एकच भरवसो आनी आशा ही आशा जर नसाला मगाच्या भावा म्हणून देखून ही कसली आशा ही म्हजी आशा तुमच्या मुखार दवरता इस आशा हांगा आसल्या हर एकल्यांची जाय म्हजी मात्र न्ही ह्या आपल्या हर एकल्या आशा जायचे ಒಂದೇ ಒಂದು ಆಸೆ ದೇವಾ ನಿಮ್ಮ ಜೊತೆಗೆ ಬಾಳುವ ಆಸೆ ಬೇರೆ ಯಾವ ಆಸೆಯೂ ಇಲ್ಲ ನಿಮ್ಮ ಸೇವೆಯ ಮಾಡುವ ಆಸೆ ಬೇರೆ ಯಾವ ಆಸೆಯೂ ಇಲ್ಲ ನಿಮ್ಮ ಸೇವೆಯ ಮಾಡುವ ಆಸೆ ಒಂದೇ ಒಂದು ಆಸೆ ದೇವಾ ನಿಮ್ಮ ಜೊತೆಗೆ ಬಾಳುವ ಆಸೆ ನನ್ನ ಕಣ್ಗಳಿಗೊಂದೇ ಆಸೆ ನಿಮ್ಮ ಮಹಿಮೆಯ ನೋಡುವ ಆಸೆ ನನ್ನ ಕಿವಿಗಳಿಗೊಂದೇ ಆಸೆ ನಿಮ್ಮ ವಾಕ್ಯವ ಆಲಿಸುವ ಆಸೆ ನಿಮ್ಮ ವಾಕ್ಯವ ಆಲಿಸುವ ಆಸೆ ನನ್ನ ಹೃದಯಕ್ಕೊಂದೇ ಆಸೆ ನಿಮಗಾಗಿ ಮಿಡಿಯುವ ಆಸೆ ನನ್ನ ಮನಸ್ಸಿಗೆ ಒಂದೇ ಆಸೆ ನಿಮ್ಮ ಚಿತ್ತವ ನಡೆಸುವ ಆಸೆ ನಿಮ್ಮ ಚಿತ್ತವ ನಡೆಸುವ ಆಸೆ ನನ್ನ ಕಾಲುಗಳಿಗೆ ಒಂದೇ ಆಸೆ ನಿಮ್ಮ ಮಾರ್ಗದಿ ನಡೆಯುವ ಆಸೆ ನನ್ನ ಕೈಗಳಿಗೆ ಒಂದೇ ಆಸೆ ನಿಮಗಾಗಿ ದುಡಿಯುವ ಆಸೆ ನಿಮಗಾಗಿ ದುಡಿಯುವ ಆಸೆ ನನ್ನ ನಾಲಿಗೆಗೆ ಒಂದೇ ಆಸೆ ನಿಮ್ಮ ಸ್ತುತಿಯ ಹಾಡುವ ಆಸೆ ನನ್ನ ಬಾಳಿನ ಕೊನೆಯ ಆಸೆ
ನಿಮಗಾಗಿ ಸಾಯುವ ಆಸೆ, ನಿಮಗಾಗಿ ಸಾಯುವ ಆಸೆ, ಒಂದೇ ಒಂದು ಆಸೆ ದೇವಾ ಸಿಗ್ಲಿ ಮುನಿಯ, ನಿಮ್ಮ ಜೊತೆಗೆ ಬಾಳುವ ಆಸೆ, ಒಂದೇ ಒಂದು ಆಸೆ ದೇವಾ, ನಿಮ್ಮ ಜೊತೆಗೆ ಬಾಳುವ ಆಸೆ, ಬೇರೆ ಯಾವ ಆಸೆಯೂ ಇಲ್ಲ, ನಿಮ್ಮ ಸೇವೆಯ ಮಾಡುವ ಆಸೆ, ಬೇರೆ ಯಾವ ಆಸೆಯೂ ಇಲ್ಲ, ನಿಮ್ಮ ಸೇವೆಯ ಮಾಡುವ ಆಸೆ, ನಿಮ್ಮ ಸೇವೆಯ ಮಾಡುವ ಆಸೆ. इस आशा सदांच सौम्या सवय रावा, सौम्या सांगाता रावची, सौम्या सांगाता बसची, सौम्याकच आयकोनची, ताच्या मंदिरात रावचें, इत्त आशा देव आमकां फावो करून दी. बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.